हांगासर कशी गाडी भितर पडल्या ती स्विफ्ट कार टॅक्सी कशी ह्या खड्डोय म्हणूंक शकना. ह्या खळयेन हांगासर जे खणून दवरला, हे गटर जे ओपन करून दवरला त्या गटरान हे पळय कशी गाडी पडली आनी कसो तांकां त्रास जालो तो काडपाक. हेज्या पयलीं तशें खुबश्यो गाडयो हांगा पडल्यो. आम्ही आता पळयतात की जे पानकाराच्या मांडा कडसून जे वयर सरतात आनी हेवटेन तळीवाड्यार वचोवच्याक या पोकळ्या वाड्याचेर वचोवच्याक जी वाट आसा थंय म्युनिसिपालिटीन जो गटार म्हाका दिसता मे म्हयन्यान तेंच्यांनी जेन्ना लोकांच्या घरांनी उदक येयलें म्हणून हो मे म्हयन्यान गटाराचें काम सुरू केलें आनी आज आमी ऑगस्टाच्या चवथीच्या आदले दिसा आसा. आज आमी पळयतात की हो जो ते गटाराचो एक पार्ट आसा तेंच्यांनी आजुनूय तो सारको करूंक ना. इतर ठिकाणी स्लॅब घातले हो तेंच्यांनी इनकम्प्लीट दवरलेलो आसा. त्यामुळे आता आज काल आमी 2-3 दीस पळयता की प्रत्यक्ष हांवें पळयलें की ह्या हितून लोकांच्यो गाडयो पडल्यो. आतां सुद्दां लोकांनी तांकां मदत करून तेंची गाडी वयर काडली. खरें म्हणशीत जाल्यार म्युनिसिपालिटीन हे चवथी पयले संपूर्ण काम सोंपोवपाची गरज आसली, पण म्युनिसिपालिटीच्या आमच्या इंजिनियरांचे किंवा अधिकाऱ्यांचे किंवा नगरसेवकांचे ह्या अशा कामांकडे तेंचें दुर्लक्ष जालां अशें आमकां दिसून येता. म्हणजे तुमी आज लोकांक गृहीत धरून चलतात की आमी कितें केलें उपकारता, आमी लोक सहन करतले. तेन्ना म्हाजी एक विनंती आसा की आमदाराक विनंती आसा की त्याने स्वता तरी ह्या ठिकाणी लक्ष घालचें आनी ही जी इनकम्प्लीट आसलेली कामां जेन्ना नगरपालिकेच्या अधिकाऱ्यांक सांगून तेणें तातडीन पूर्ण करची, जेणे करून हांगा लोकांच्यो गाडयो पडटा. जे आतां तुमी पळयात त्या गटारान बॅरिगेड सुद्दां लायलेले ते सुद्दां पडले. आमचे जेन्ना शेखरबाईन जेन्ना एक व्हिडिओ केलो की हांगा बॅरिगेड सुद्दां लावंक ना तेन्ना म्युनिसिपालिटीक जागी जाली आनी तेंच्यांनी बॅरिगेड लायले. आज ते बॅरिगेड सुद्दां पडलेले आसा. आज चवथीच्या निमतान सगळे रस्ते ब्लॉक जाता. अत्यंत ट्राफीक इतकें आसा त्या अशा ट्राफिकान आज जवळ जवळ 2 ते 3 गाडयो पडल्यो त्या हितून होणक्यान. जेन्ना सायड दिवंक वयता तेन्ना त्यो पडटा. तेन्ना म्युनिसिपालिटीन जाता तितके बेगीन हे काम सोंपोवचें आनी लोकांक जो त्रास जाता तो त्रास तेंच्यांनी बेगिनान बेगीन ह्या त्रासांसून लोकांक मुक्ती दिवची अशी तेंच्या कडेन मागणी आसा. आनी वयल्यान ते मोबायलाचे आसतात कितें अशें वरसून येतात नो एंट्री झोन आनी नो एंट्री थंय बोर्ड आहा, पण हांगासून म्हाज्या लेफ्टाक बोर्ड आहा तो बोर्डूय दिसना. बोर्डाचेरूय शेळो मांडलेलो आहा. तो बोर्ड आसा रायटाक तो आहा खायच्या खाचीक घातलेलो आहा. बोर्ड घालतात तांकां कोण विचार बी नासता. ऑथॉरिटी कोण फुड्यान नासता, तांच्या इंजिनियर कोण फुड्यान आसता, जे कोण लेबर असतात तांकां दितात ते तुमी व्हरून थंय बोर्ड मारतात बोर्ड ते तुमी हे काम करा करतात काम ते. तांकां कोण पळयना बाबा तेणी काम सारकें केलां काय ना. ते फाटल्या दिसांनी बाजारान जो केबल वयर येयलो ताका शॉक गेलेलो अशें खूब कडेन जावपाचें. आनी कित्याक कामां जी केल्यात ती तेजेर कोणाचो कंट्रोल ना. कॉन्ट्रॅक्टर करता कामां, कॉन्ट्रॅक्टर आपुणूय ना, मागीर तेजे लेबर येतात ते कामां करतात. आनी हांगा कित्याक उरलें तें हांव नको. ही परिस्थिती म्हापशाची जाल्लेली आहा. लोकांक त्रास करून उडयल्या. अख्ख्या म्हापशाभर हीच परिस्थिती आयज आहा.
मोहन बाब, हां, तुम्ही आता हांगाच रावतात न्हू? आम्ही हांगाच रावतात. आमचे आयुष्य हांगासर गेले सगळे. मोहन काणेकर आहा, एक बिझनसमॅन म्हापशाचे फेमस, त्यांच्या वाड्यारूच हेजेर आतां कितें म्हणटा तूं? एका तें खणून दवरला, अर्दे काम करतात ते. म्हाका खरें म्हणपाचें कितें म्हणपाचें तें कळना. म्हापसा म्युन्सिपाल्टीन फाटल्या दिसांनी हजारांनी लाखांनी रुपया लोकांचे घेतलेले आसात. तेंचे कांय जावकूच ना थंयसर. तेंच्यांनी सारकें कितें केल्लें तें. आमचे चेअरपर्सन म्हापसा हेजो म्हापसा मार्केटाचो, तेणें बी खूब प्रयत्न केले, पण तेज्या प्रयत्नांक सुद्दां कांय यश येयलें ना. इतके पयशे घेवन सुद्दां हे लोक हांगासर जे खळयो बिळयो जे उपसून काडटात पळय, ती कामां सारकी करिनात. 4 दिसाच्या कामांक तेंच्यांनी 2.5-3 म्हयने घातल्यात. आमचो तर शटर दुकानाचो बंद केला 2.5 म्हयने. कित्याक गाडयो भितर सरानात, स्कुटरी भितर सरानात, मनशाक चलपाक जायना, जाणटो मनीस कोण भितर सराना, तो आनी अडखळटा, आडायता, पडटा. गाडयो 2-4 पडल्यो हांगासर, स्कुटरी 2-4. हो मेन रस्तो एप्रोचिंग टू द म्हापसा मार्केट, तोय बी तसो तेंच्यांनी करून उडयला. आनी कितें म्हणून कांय कळना. माती तर अर्द्या रस्त्याचेर माती घातलेली आसा. ते फातरी बित्री काडून खंयच्या खंय उडयल्यात. हांवें स्वता 1-2 हजार रुपया खर्च करून फातरी सायडीक दवरल्या आनी लोकांक वाट करून दिल्लेली आसा. अशें हे म्हापसा म्युन्सिपाल्टीचे आनी आमचो MLA भितर सारकें लक्ष घालिना. MLA हांवें कितकेशेच फॉलोअप केले, पण ही हॅज नॉट टर्न आउट. कांयच टर्न आउट करूंक ना तेका. म्हाका कितें करता हे 2-8 दिसाच्या कामांक 2.5-3 म्हयने लायतात. म्हापशान एक रस्तो सारको ना. चर्ची सायडीचो सुद्दां रस्तो सारको ना. अलंकार थिएटराचो तुवें 2-4 फावटी घातलाय ते अलंकार थिएटराचे बी, तेय बी सारकें ना. कितें करतात म्हणून हांव नको. आनी म्हाका कळना. म्हापशा आमचे सगळ्यान पयलीं फुडें आसले. एक 50 वर्सां 40 वर्सां पयलीं म्हापशा म्हणजे सगळ्यान 1 नंबर आसलेले. आयज म्हापशाक नंबर लागना. म्हापशाचो खंयसरूच खंयच्याच सिटीन नंबर लागना. सादे त्यो साखळ्यो बिचेल्यो सुदारले मरे. ते बस्तडे सुदारले, हळदणा सुदारले, कलंगूट सुदारले, पण म्हापशा सुदरोंक ना. कितें परिस्थिती कोण ना. खंयचे तरी देवान पळोवपाचें म्हणून आमी आजून पर्यंत तरी तग मारतात. नाजाल्यार म्हाका एक सांग, आतां जेन्ना स्टार्ट केल्लें काम न्हू मे म्हयन्यान, हय आनी म्हाका दिसता 2-3 आतां सद्या 3 म्हयने जावन गेले. हय जाले तुमकां हांगा कंप्लीट रस्तो बंद जालो तो 1-2 कंप्लीट रस्तो बंद जालो. तो कितें 2-1 म्हयने उरलो बंद? 2.5 म्हयने सारको उरलो रस्तो बंद. मनशाक चलोवंकूय मेळना. ना मनशाक चलोवंक मेळना. आमचे तर तेंचे अर्दे घातल्यार म्हाका सांग स्कुटरी मातशे वयतात. हय फुडें मेळटा. आनी हांव म्हणटा हांकां कितें माती बिती व्हरपाक, फातरी बित्री व्हरोन रस्तो क्लियर करून दिवपाक कितें घडलां तेंच कळना म्हाका हेंचें. आनी बरें हें तेंच्यांनी अशें ओपन हाडलां. फुडें कांय काम कांय ना. फुडें खणपाचें म्हण आयकलें हांवें. फुडें खणपाचें आसलें, पण तेंचें कांय बंद आसा. पण हो कितें आसा, हो सारको असो वॉल्ताचो टर्न वॉल्त आसा. हें वयरसून गाडयो येतात, सकयलसून गाडयो येतात, आनी मागीर लोक कांय कळना म्हाका ह्या लोकांचें कशें कितें ते आमचे अधिकारी जे बसलेले आसात पळय, तेंच्यांनी हितून लक्ष घालून बेगींतल्या बेगीन लोकांक मातशें हें दिवपाचें, रिलीफ दिवपाचो. हय दिवपाचें. परती एकदां आनी एक आतां कार हांगा स्विफ्ट कार टॅक्सी ह्या आमच्या गटरान जें ओपन करून दवरलां, इनकम्प्लीट जें काम जाल्लेलें आहा तितूर पडली. हे जे बॅरिकेड पडला ते पयलीं पडला, ते सायडीक पडली ती गाडी अशी येताली हेवटेनसून. हेज्या पयलीं एक व्हिडियो केल्लो हांवें, थार गाडी हांगा भितर पडलेली अशी हेवटेन पडली, हांगा पडलेली कितें. तेन्ना बॅरिकेडींग बी कांय नासलेलें. हे म्हापसा जो आमचो आयज सार्वजनीक गणपती पुजता मेन गेट आहा आमची म्हापसा नगरपालिका बाजार म्युन्सिपल मार्केट म्हणून, थंयसून तो रोड येयला 1 वे रोड हो वयर वचपाक. ह्या रोडाची परिस्थिती सारकी गंभीर आहा. हो रोडूय फुडें सामको खलास जाल्लो आहा. गाडी सुद्दां चलोवंक मेळना. दोनाय सायडीनी गाडयो पार्क करतात म्हणून आनीक प्रॉब्लम जाता. हरशीं म्हणून हांगासर गाडयो अशें आसता, तेजेरूय कोणाचो कंट्रोल ना. आमी कितल्याच फावटी पुलिसांक सुद्दां हांगा सांगतात की बाबा लोकांचे शॉप वाले सुद्दां फोन करतात की आमचे शॉपाची एंट्री बंद केलेली आहा म्हणून. पण हें कितें, हेजेर हेंच्यांनी कांयच करूंक ना. हांव नको कित्याक करूंक ना कांयच हांगासर. हें तशेंच दवरलां. हें पळय हेजी परिस्थिती जाल्या पळय कितें तें दिसता पळय कितें. हें एक बॅरिकेड भितर पडलेलें आहा, एक बॅरिकेड आहा तें मोडलेलें बॅरिकेड हांगासर आहा कितें. लोकांच्यो गाडयो पडटात, स्कुटरी पडटात भितर, आनी अशेंच दवरलां. कोणाकूच पडलेलें ना. जेन्ना ती थार गाडी हितूर पडली, हांवें व्हिडियो केलो रातचो, तेन्ना हाडून तेंच्यांनी तें बॅरिकेडींग केलां. तेज्या पयलीं तें तशेंच आसलेलें. मे म्हयन्यान हें गटराचें काम करपा हातीन गेलें. जेन्ना बरो पावस पडलो, उदीक भरलें लोकांच्या घरांनी, तेन्ना जें काम केलां तें आजून पर्यंत काम तेंचें इनकम्प्लीट आहा. थोडें करून तेंच्यांनी हांगासर हें हांगा पर्यंत पावलेलें आहा. हें आतां फाटले 2-1 म्हयने हो रोड कंप्लीटली बंद आसलो. लोकांक चलोवंक वचोंक मेळनासलें. कोणा शॉपां आहात, काणेकर वायन आहा आनी कितें आहा, तांकां ते हेवटेन वचोंक मेळना. तेंचे कस्टमरूय येयनासलेले.
लोकांकूय येवंक मेळनासलें हांगासून. आनी आतां मातसो ओपन जाला म्हटल्यार कितें आहा, तो सारको डेंजरस रोड आहा, मदीं थंयसर वयर सकयल आहा, टू व्हिलरवाले बी सामके पडोंकूय शकता थंयसर. तशी आतां गाडी सुद्दां अशीच येताली, ताका लागून ती ह्या हितूर गेली. लोकांक कळ्ळें ना अशें आसलें हांगासर म्हापसान म्हणून कितें हें कितें तर करूंक जाय आसलें, नाल्यार हांगासर सारकें पक्के बॅरिकेडींग करूंक जाय आसलें. तें ना, काम तर बंद आहा. आतां हांवें आयकलें की हे सकलूय खणपाचें आहा म्हणून, फुडें पानकार शॉपा पर्यंत वचपाचें म्हणून तें. मग ताका म्हाका दिसता कितले वर्सां लायतले हांव नको कंप्लेट करपाक. तें हेकाच आतां 3 म्हयने जाले, इतलो जो कुडको आहा तो आजून पर्यंत जावंक ना. तो हे पळय कशें जाला पळय, परिस्थिती पळय कितें जाल्या हांगासर ती. म्हाका CCTV फुटेज गावल्या त्या गाडयेची. हांगा आमच्या एका फ्रेंडाचें शॉप आहा फाटल्यान, तेजी आमी CCTV पळयले गाडी कशी भितर गेल्या ती. आत्तां गेली गाडी आत्तां, म्हणजे वचत आहात गाडयो हांगासर भितर. हें आतां अशें हेंच्यांनी करून दवरलां न्हू, सामकें डेंजरस करून दवरलां. हेजेर कितें म्हणटा हेजेर तूं? ना पूण हे लोकांक तेजे सगळे त्रास जाता न्हू मागीर. सारकें. आनी हे चवथी पयलीं तरी ते सगळे तेंच्यांनी क्लियर करूंक जाय आसलें. करूंक जालें थोडे थोडे करतात पळय कितें. हय, हे मातशें जाता इतले बेगीन तेंच्यांनी करूंक जाय, जाल्यार लोकांक तेजो त्रास जाता न्हू खाली. म्हणजे ऑथॉरिटीक कांय पडलेलें ना. अशे लोक येतात मागीर आनी वयल्यान ते मोबायलाचे आसतात कितें अशें वरसून येतात नो एंट्री फोन. आनी नो एंट्री थंय बोर्ड आहा, पण हांगासून म्हाज्या लेफ्टाक बोर्ड आहा, तो बोर्डूय दिसना. बोर्डाचेरूय शळो मांडलेलो आहा. तो बोर्ड आसा रायटाक, तो आहा खायच्या खाचीक घातलेलो आहा बोर्ड घालतात तांकां कोण विचार बी नासता. ऑथॉरिटी कोण फुड्यान नासता, तांच्या इंजिनियर कोण फुड्यान आसता, जे कोण लेबर असतात तांकां दितात. ते तुमी व्हरून थंय बोर्ड मारा रे, मारतात बोर्ड. ते तुमी हें काम करा रे, करतात काम. ते तांकां कोण पळयना बाबा तेणी काम सारकें केलां काय ना. ते फाटल्या दिसांनी बाजारान जो केबल वयर येयलो ताका शॉक गेलेलो, अशें खूब कडेन जावपाचें. आनी कित्याक कामां जी केल्यात ती तेजेर कोणाचो कंट्रोल ना. कॉन्ट्रॅक्टर करता कामां, कॉन्ट्रॅक्टर आपुणूय ना, मागीर तेजे लेबर येतात ते कामां करतात. आनी हांगा कित्याक उरलें तें हांव नको. ही परिस्थिती म्हापशाची जाल्लेली आहा, लोकांक त्रास करून उडयल्या. अख्ख्या म्हापशाभर हीच परिस्थिती आयज आहा.